हांव आमच्या अंतोन बाबाक काळजांतान सगळ्या शेतकारांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. एवरी इयर तो आमकां कोसूंकूय मशीन दिता, न्हिवंकूय मशीन दिता. आमी एक पयसो कांय मोडी नाय. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार गेला त्या वर्साक तेणें ही होळी निवड केल्ली. जायतो इम्प्रूवमेंट आहा हिंगा. नाजाल्यार उदक आसतालें, रोंग हें जायनासलोलें. मिशीन देखून वचोंक मुंगरोताय मिशिनां. तर आतां ह्या वर्साक जायतो इम्प्रूवमेंट आहा. तरी आसतना एवरी इयर तें उदक रोयताय न्हू दोन पावटी शेतां. तें उदक काडटा वयता आसतना मातीय घेवन वयता आनी तें तितून होळयांनी देंवता. म्हाका दिसता म्हजे हेजे प्रमाणे तें हें तळें बांदता आसतना ती होळयोय बांदूंक म्हणजे तेन्ना मागीर वयचें ना. उरलें न्हू आडवोन तें तितलें मारल्यार देखून तें रावना एक पावटी तें वयता आनी त्यो फोडयो ते काडटा तितलें पुरवता. देखून एक पाटी तर तें फोडून बांदून घेयत जाल्यार वांचीन पर उरलें सरसो मेस्तांक आनी बरें जालें. काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. सदांच वर्सान वर्स तो आमकां मशीन दिता, फ्री ऑफ कॉस्ट दिता आनी ते कुसपाकूय दिता आमकां. दोन तीन पावटी ह्या वर्सा 3 पावटी तेणें आमकां कुसपा दिला फ्री ऑफ कॉस्ट. पूण तेका लागून काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. एवरी टायम तो खंयचेच मोर्ग मागले आमकां ना म्हणा कांय म्हणा सदांच तेगे देर सदां उगत आसा ती भाशा आमकां आदार दिता. तेका लागून शेतकार असोसिएशन शेतकारां नांवान तेका हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. दुसरे सुवातेर म्हाका महेशान एक गूड न्यूज दिलो. म्हाका आजून आज कोणें जायत जालें म्हणटा पयशे येयले म्हूण. मागीर सर म्हाका हिंग मेळ्ळो. मागीर सरान सांगलें क्लियर कार्ड सांगलें म्हाका सगळ्यांक पयशे येयले बाय जानेवारी. मागीर सर एकूच सांगता हांव कोणाले तर उरलां. आयज सर आतां फोन 2-3 जाणां फोन केलो सर हांवें सांगलें तेका तुमगे पासबूक अपडेट करून हाडे आनी म्हाका दिय. हांव मागीर सराक उलयता सांगता हांव तें जाय म्हाका मागीर सराक विश्वास आसा मागीर सरान दिल म्हणून. दुसरी ओवर म्हळ्यार आमगेलें डिसिल्डिंग आहा. आतां हांव उलयलां सरान देखून सांगलां डिसिल्डिंग आहा तें केलें जाल्यार उदक सुकतलें. फाटलीं 2 वर्सां आमकां उदक ना आयगणा. हितून देखून उदक जायतें उरतालें शेतांनी उदक चड उरतालें उदक. ही शेतां उदक आसतालें 2 वर्सांनी हें उदक ना येता. आमी डिसिल्डिंग केल्या उदक ना बरें जालां. उदक ना बरें जालां. उदक आसपा उदक ना जाल्यार आमी ना दिल्लें बरें सुकता सुकत दिल्लें बरें. तेका लागून आतां ते वर्सा आनी डिसिल्डिंग केलें आनी तुका उदक उण जाता. म्हाका सरा करता सरान प्रॉमिस केलें आमकां तें डिसिल्डिंग कोतो आतां ह्या वर्साक. वेलसांव पाली शेतकार सगळे जमलेले आसा शेत कापपाक लागून हार्वेस्टिंग करपाक. अंदू आमकां खूब पीक जालें, भात खूब जालें. हेजें श्रेय हांव आमच्या हातून बाब सराक दिता. कित्याक लागून तो आमकां शेताक रोंपपा मेरेन तो हार्वेस्टिंग करपा मेरेन तो आमकां हेल्प करता. स्टार्टींग तो आमकां ट्रॅक्टर दिता फ्री ऑफ कॉस्ट. हे सगळें तेका फ्री ऑफ कॉस्ट आसता. आमकां शेतकारांक तो कितें दिता पळय हार्वेस्टिंग मशीन दिता. हार्वेस्टिंग मशीन बसून तो फ्री दिता कळ्ळें. केन्नाय साऱ्याचे कोणा जाय कोणा पयशे जाय तो तेजे फुडें हांव सगळे MLA फुडें गेला, सगळे मिनिस्टरा फुडें गेला. पूण आमचे सरा फुडें जेन्ना हांव वयता तेन्ना म्हाका कोणा विचारपा नाका. कोण PA आसना कोण आसना डायरेक्ट तेजे फुडें वचोंक मेळटा. अशें कोणा फुडें वचोंक मेळना. आनी तो आमकां शेतकारांक चड प्रेफरन्स दिता. कित्याक पयलीं सावन आमचो सर शेतकार आमकां खूब तेजी हें आसा. आनी तो केन्नाय जावं कोणीय मेलो गेलो कोणाकय कितें जालें तो तेंच्या घरा कडेन आपूण वचोन तेंची खबर घेता. हे शेतकाराची तेजो मोग हो आमचो सदांच आसतलो. हांव तें चड देव बरें कर म्हणटा. तेजे थ्रू म्हाका बसून हे CM सरा बसून थँक्यू म्हणपा सोदता. कित्याक तेणी ह्या वर्सा स्मॉल फार्मर धाकले जे फार्मर आसा तांकां बसून तेणी एवॉर्ड दिल्लो आसा. गेल्या त्या म्हयन्या म्हाका बेस्ट फार्मर ऑफ द इयर म्हणून तेणी म्हाका सत्कार केल्लो आसा. आनी रोख 10,000 रुपये CM सर प्रमोद सावंत सरान दिल्ले आसा. तेजे हांव चड देव बरें करूं म्हणटा. ह्या वर्सा आमकां चड पीक जाल्लें आसा कारण सगळे खोळयो आमगेले ज्यो आसा त्यो क्लीन जावन कांयच हार्वेस्टिंग करपाक त्रास जालना. आनीक बरें पीक येयलें ह्या वर्सा. हांव त्या खातीर सराक चड देव बरें करूं म्हणटा. तसोच आमचो महेश सर येयला. तो टायम टू टायम येता. कितें वखद मारपा जाय कशें कितें करपा जाय तो महेश काणकोणकर सर हो एग्रीकल्चर ऑफिसर आमकां सदांच मार्गदर्शन करता. त्या खातीर हांव तेजें चड देव बरें करूं म्हणटा. तसोच आमचो प्रेजिडंट सर रोकोजे सर येयलो आसा. तो केन्नाय ताका सांगलें चडसो तेजे मार्फतूच आमी मुखार वयता. ताका एक उतर सांगल्यार तो सगळें आमगे काम करून दिता. तेगे हरशीं शेत तो रोयना पूण शेतकारांक लागून ताका खूब मोग आसा. तेजो हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हे सगळे शेतकारां मार्फत सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं. सो आयज हांगसर हार्वेस्टिंग सुरू केल्लें आसा
आनी हे सगळें घडलां ते आमचे आतोनवास सर MLA आसा पळय न्ही तेज्या खातीर. हांव आतां ऑफिसान आसा म्हणून म्हाका स्वता कळटा की तो कसो वावरता ते. तो प्लाविंग सर्वीस दिता, म्हणजे ट्रॅक्टर सर्विसीस आसा त्याची, मागीर हार्वेस्टिंग सर्विसीस दिता फार्मरांक. आनी जे अनकल्टिवेबल जमनी आसा आमचे शेताची ते अंडर कल्टिवेशन हाडपाक खूब तांचो एक मोठो वांटो आसा म्हटल्यार जाता आमी. कित्याक इतके व्हडले बरे सर्विसीस दिता, सो शेतकारांक खूब हेल्प जाता. इवन अंडर कोर्तालीम फार्मर्स क्लबाच्या अंडर भातूय विकते घेता, सो तेवूय शेतकारांक व्हडले हेल्प जाता. नाल्लूय विकते घेता, सो हे एक मोठो एक एश्युअर्ड प्रायस मेळटा शेतकारांक. आनी कॅशुनटूय घेता, सो एक मोठो हेल्प जाता. कित्याक चड पयस वचनासतना लागच्या लागींच हें जाता, सो ट्रान्सपोर्टेशन आसा शेतकारांचें तें सेव जाता. सो हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आतोन सराक की ते इतके हेल्प करता म्हणून फार्मर्सां खातीर. हांव मेंबरान देखून देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमी एक फोनाचेर आमी वचना आसतना देखून तो आमकां मेशिनरी दुसरें कितेंय तरी सिवरेज आनी कितें कितें प्रॉब्लेम आहाय न्हू ते आमकां सॉल्व करून दिता. सो हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तेका. आनी तेच भाशेन आमचे बाराबर आज हांवें आपयल्लो एग्रीकल्चर मिनिस्टर महेश सराक. सो तोवूय आज येयला आनी तेणें दाखयलां तेंकोच्यान बींग एज अ पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट तेंकोच्यान कित दिवपाक जाता हें तरी आमी तेंको मागनाय. आनी तेंको आमी मागोन रिक्वेस्ट करून घेयना जाल्यार आमच्या लोकांक हे वस्तू पावनाय. सो आमचें कारण की आमी हे वस्तू तेंकोच्यान रिक्वेस्ट करून लोकांक दाखोवपाक सरकार जायतें दिता, पूण तें घेवपाक आमकां तेंचो आदार जाय. आमची तेका फॉवर्ड जावपाक जाय एप्लिकेशन कितें कितें जाय तें. सो हांव तेका एक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तो हिंगा येयलो आपल्याचो टायम घेवन. म्हणजे हे पाली थोडे शेतकार असोसिएशन कमिटीकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ते म्हाका म्हगे एक उतराक म्हाका भायर सोन आसता न्हू ते आमकां सगळे वेवस्था ते कोन्न दिताय. सो शेतकारांकूय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आतां म्हाका शेतकार सांगतालीं की हे पाटी बरी पीक जाल्या, सो देवाकूय आमी आर्गां दिताय की तेंचे वावर व्हडादीक केलो म्हणून. आमच्या शेतकारांक पावची म्हणून हो आमी फार्मर्स क्लब घडलो. आनी हे फार्मर्स क्लबान आमी आमचे जाता ते भाशेन आमी जावं पावर टिलर हाडले. आमचे 4 आमकडे ट्रॅक्टर आसा, हार्वेस्टिंग मशीन आसा. हें कित्याक लागून हाडले, जे आमच्या लोकांक जे शेतकारांक जाता ते भाशेन हेल्प करपाक लागून आमी हाडलेले आसा. आनी इतलेंच न्हू, फार्मर्स क्लबाचेर आमी कितलेशे लोकांक फॅसिलिटी दितात. जावं आमचे लागीं मोरगां आसा, 4 मोरगां आसा, मागीर हर्स वॅन आसा, जशे एम्बुलन्स आसा. हे फार्मर्स क्लबाचेर आमी लोकांक घरांनी जे केन्ना गरज आसा एक फार्मर्स क्लब आमी लोकांक आमी जाता ते भाशेन आमी हेल्प करता. तशेंच आयज हांगासर आमी शेतकारांक पासत आमी येयल्ले आसात. हांव जाणा बाबा रोगोजनान जायते सांगता आनी आमकां शेतकारां पासत कितेंय तर करपाक जाय. जावं आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायतीं शेतां आमची आतां कमी जाल्लीं आसात, शेतां रोवपाची कमी जाल्लीं आसात. हें कारण जावन आसा, जावं म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा आमचे कोर्ताली जावं कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आमचे विलेज पंचायत आसा ती जी शेतां जी आसा ती आमची डिसिल्डिंग जावपाक जाय. आनी डिसिल्डिंग कारण प्रॉब्लम कितें जालो आसा, जे फोड्यो आसल्यो त्यो सारक्यो शेतां बारा जाल्ली आसात आनी शेतां आनीक फोड्यो आसा एक जाल्ले आसा. त्या लास्ट टायम आतां आमकां रोकोजन सांगले भाशेन आमी जायते आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी डिसिल्डिंग जाल्लीं आसा, डिसिल्डिंग केल्लीं आसा. आमी चड आनी चड आमचे WRD मिनिस्टर सुभाष सराक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. जायती आमची डिसिल्डिंग जालां तरी आसतना आनी जायती आमची डिसिल्डिंग जावपाची उरल्या. तिवूय जाता तितले बेगीन हांव करून घेतलो. आनी हालींच म्हाका दिसता आनीक 7-8 दिसांनी आमचे WRD हांगासर डिसिल्डिंग परत करपाचें आसा आनी तेवूय जातलें. आनी बाकीचे जे आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी डिसिल्डिंग आसा ती जावपाक जाय. आतांच हांव महेश आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर आमच्या ऑफिसरा कडेन हांव विचारतालो जे आमचे हांगासर एक पोंड आसा, वेलसांव पोंड आसा आनी हें पोंड कितलीं वर्सां जालीं तें डिसिल्डिंग जालें. लास्ट टायम आमी WRDचेर आमी तें डिसिल्डिंग केल्लें आनी बरें तें डीप केल्लें आनी तें डीप जावपाक जाल्लें. आतांच आमचे कडेन डिस्कशन करतालो बाबा आमकां सरावंडींग जे पोंड आहा तें आमकां बांदून दिवचें म्हणून, कशें तें आमचें रबरान बांदून दिवचें म्हणून आतां ताका हांवें रिक्वेस्ट केलें. तो म्हणपाक लागलो आमच्या डिपार्टमेंटान करपाक शकता आनी तेणें आतांच सांगलां. आतां तें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक ताणें फोन करून विचारला, तो सांगपाक लागलो आपूण करून दिता म्हणून. आनी तें जर जालें जाल्यार आनी आमकां शेतकारांक बरें जातलें. अशेंच
म्हजे लागीं कितें जाता ते भाशेन एज अ MLA न्हू हांव इतलीं वर्सां जालीं फार्मर्स क्लब करून हाडलो फार्मर्स क्लब न्हू हांवें कितली संस्था घडलेली आसा कोर्ताली एग्रिकल्चर मार्केटिंग सोसायटी केल्ली आसा कोर्ताली अर्बन कॉपरेटिव्ह कितले म्हजे सोसायटी आसा ही हांवें कित्याक घडल्यात आमच्या लोकांक बेनिफीट मेळचो आमच्या लोकांक घरांची फेसिलिटी पावची हाका लागून हांवें एक सगळी फेसिलिटी एसोसिएशनां घडलेली आसा आनी म्हजे लागीं जाता ते भाशेन हांव सदां लोकांक बरें आसतलो आनी आमचे शेतकार म्हणल्यार हांव सदांच आसा.